Afternoon to everyone. Good afternoon. हांव जाणा तुमी म्युजीक आयकूंक सोदता, भाशण न्ही. पूण हांव मातशें बारीक एक सांगू आमच्या बाबान सांगल्या त्या प्रमाणे हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा कलाकडेनी आनी प्रेमानंद पडे की हो कार्यक्रम आमच्या देवळांत केला म्हणून आमच्या गांवांत. कित्याक आमचे कितल्याक कलाकार आसात आमचे फकत गांवांनी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी फूल गोंयभर हांव जाणा भुरगे आसात. हांव एक मातशें तुगे एक पर्सनल एक सांगू वयता तुमकां. हांव पियानो शिकयतालो, हांवूय कलाकार, हांव पियानिस्ट. हांवें म्युजीक शिकयलां ल्हान ते ल्हान भुरग्याक 4 वर्सां आनी जाणटो तो 72 years old. म्हाका उमेद आशिल्ली सदां शिकोवपाक, टायम मेळना म्हाका. कित्याक म्हाका एक मनान आसा कोणू जाय कितलो व्हडलो जाय, तुका कला आसा जाल्यार, तुका केसो गूण आसा जाल्यार ती तुवें पास जावन दुसऱ्यांक शिकोवन व्हडलें करपाचें. हांव इस्कलान आसलो तेन्ना लॉयला इस्कलान. थिंगा एक लोगो आशिल्लो. ते लोगो म्हणलो मोटो AMDG म्हणून आसताले आनी आमी सदां फकाणां करताले ते आदाम मेलो दोब्यान गेलो म्हणटाले. पूण एक दीस हांवें म्हणलें हें जाचना, इंटरनॅशनली हें लॉस जातलें. हांवें फादराक विचारलां क्लासीक. तो 35 minutes क्लास आशिल्ली, 30 minutes शिकयतालो, 5 minutes आमकां बेश्टो उलयतालो. ते 5 minutes हांवें विचारलां फादर सगळे भुरगे म्हणटात हे म्हण, म्हाका दिसना तें कितें तें एक्झॅक्टली. तेणें म्हाका सांगलां आद मायोरम दे ग्लोरियम. आद मायोरम दे ग्लोरियम म्हणलें फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. म्हणलं देवा पासत कितें करतात तें व्हडलें करपाचें. आनी तूं जाणा इंग्लीश शब्दान ग्रेटर आनी ग्रेटस्ट आहा. ग्रेटर एक कंपॅरिजन आनी ग्रेटस्ट म्हणल्यार सामकें वयर. आनी हांवें तें कितें सांगलां फादर हें कित्याक ग्रेटर आनी ग्रेटस्ट दी. तेणें म्हाका एक सांगलां हें कोतोन रिप्लाय दिलें तेणें फूल क्लासी फुडें. आमी कोत्तात तें आयज आमचें ग्रेटस्ट, पूण आमी थिंगा थांबपाचें न्ही. आमी चिंततात आमगे फुडें पिळगा आसात ते आमचें न्यू जनरेशन आहा तांकां आमी शिकयलें जाल्यार वयर काडल्यार ते आमचे परत पसत वयर आनी काडटले व्हडलोलें. फॉर द ग्रेटस्ट ते वयतले आनी ते फुडें आनी फुडें वयतले. अशें करून आमगे शिकपाचें केन्ना बंद जायना, लिमीट वर जायना. आनी तूं पळय कला केन्ना आमी स्टार्टींग कला केन्ना पळयली तेन्ना मंदिरान आशिल्लें, इगोर्जीन आशिल्लें. बेस्ट सिंगींग थिंगा आशिल्लें. आनी देखून भजन येतात तेन्ना, भजनाचें कोत्तात तेन्ना म्हाका बरें लागता. कित्याक हांवूय पासून मुगे ते एप्पल आयफोनाचेर म्युजीक हांव आयकतां. कित्याक केन्ना तूं देवळान गेले जाल्यार एक हांव सद्दां वर्सान तिरुपती वयता. तुमी जाणा सोकला श्री कल्हास्ती म्हूण एक देवूळ आसा, शिवाचें देवूळ, 11th centuryचें. केन्ना भितर वचतो थिंगा तुका इतलो फिलींग येतलो, इतलो पावर येतलो आनी ते वाजयतात ते तुका आनी एक ग्रेटर फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड म्हूण तेश कोन्न तुका फिलींग येता. सो देखून हें केन्ना आहा तेन्ना हांव शिकयता भुरग्यांक पासून कितें कोत्तात तेन्ना तुमी टार्गेट 110% करूं जाय. 110% केल्यार तुका एटलिस्ट 90 मेळटले. तूं 100 ट्राय केल्यार तुका 60 मेळटले. आनी तूं 35% चिंत जाल्यार पासींग जाल्यार तूं फेल जातलो. सो आनीक एक लास्ट सांगता तुमकां. तुमी जाणा दाजी साळकार आसा आमदार वास्कोचो. तेगे सोयरो येयल्लो आनी सांगलो मागे भुरग्याक शिकय म्हूण. हांव तुका खरें सांगता कितें सांगलो म्हाका कोणें. आरे घेनाका RSS म्हणला. हांवें म्हणलें सोड. तो आयला शिकपाक, हांव शिकयतां आनी वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक. तेणें 7th grade केली म्हजे अंडर आनी 8th grade लंडन स्कूल ऑफ म्युजिकाक केलो. आनी आयज तो भुरगो इंटरनॅशनल स्कूल बॉम्बे शिकयता, इंजिनियरींग करून म्युजिकूय शिकयता. तो म्युजिका बॅरियर ना. म्युजिका
बाउंड्री ना. म्युझिकाक एक देश म्हूण ना. म्युझिक इज युनिवर्सल. आनी देखून म्हाका बरें लागता प्रमोट करपाक. आमचे भुरगे आहात ते, आमचे कलाकार आसा ते प्रमोट करपाक. आनी तुमी जाणात आयज कॉम्पिटिशन देखून नांव सांगना. मुगे बर्थडे दिसाक हांवें फकत आमचे आल्दोनचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कलाकारां हाडलेले आनी तिका वाजोवपाक सांगलेले. बट आय विश यू ऑल द बेस्ट. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हे 2 मिनटां जाले, 5 मिनटां जाले, माफी मागता. बट म्हाका उमेद आसता तुमचे बरोबर रावपाक, तुमचे बरोबर आयकपाक. म्हूण इतले प्रोग्राम आहा ह्या दिसान हांव लेट येयलो. म्हाका केन्ना कसले प्रोग्राम थांबोवपाक बरो लागना. हांव सदां सांगता हांव सदां टायमार येता. पूण पावून नासलो तुका हांवें विनादा सांगला मातशें स्टार्ट कर हांव येतलो. हें सांगून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.